ह्या जे अंडरग्राउंड केबलिंगाचें काम चालू आसा सध्या म्हापशान, ते सध्या धुळेरान एपटायज रेस्टॉरंटा कडसून कुचेले जे रस्ते वयता आनी वाळकेचे जे शॉप आसा ते तो मेन रोड आसा थंयसर चालू आहा. जो कॉन्ट्रॅक्टर सध्या ते अंडरग्राउंड केबलिंगाचें काम करता, अत्यंत केअरलेसपणांनी काम चल्लां. सगळी कडेन तुमकां आतां दिसता जशे रस्ते खणल्या, JCB घालतान पायपाचें चॅकींग करिना, PWD जे उदकाचे आसा तेंचें चॅकींग करिना आनी पायपां सगळीं फोडीत चल्ल्या. ऑलमोस्ट म्हाका दिसता आतां 16 का 17 तारखेच्यान खुबश्या भागांनी धुळेरान आनी आल्त धुळेरान डांगी कॉलनीन ह्या सगळ्या एरियेन उदीक ना. PWDचो जो इंजिनियर आसा वॉटर डिपार्टमेंटाचो, तो सध्या असिस्ट करता, हेल्प करता आमकां. म्हणल्यार हे जे कॉन्ट्रॅक्टरांक असले काम दिता ते तांकां कित्याक दिता तें म्हाका कळना. उजगाटनां करता तेन्ना आमचे जे चेअरपर्सन आसा, MLA आसा, ती सगळीं जाण आश्वासनां दिता सगळ्यांक. इवन आमी म्युन्सिपालिटीन जेन्ना NOC दिल्ली हे काम करपाच्या खातीर, तेन्ना कंडिशनल NOC दिल्ली की रेस्टोरेशन रस्त्याचे आनी हे सगळे बाकीचे जे सगळे डॅमेज जाता ते इमिजिएटली रिस्टोर करचे म्हणून. 10-15 दीस लोकांक पाण्याच्या शिवाय रावपाक कशें ते एक्सपेक्ट करता ते खबर ना म्हाका. आनी हे मातशें आतां MLAन मुद्दाम इंट्रस्ट घालून लक्ष दिवचें, कित्याक ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 10 का 12 दीस जाले लोकांक हांगा ह्या एरियेन उदीक ना आनी टँकराचें उदीक सगळ्यांक पिवपाक मॅनेज जायना. आनी कितले दीस हे चालू उरतले? नाजाल्यार आमच्या वॉर्डांचें काम बंद करा, कित्याक आमकां हे काम बंद करपाचें ना. कित्याक अंडरग्राउंड केबलिंग इम्पॉर्टंट, पण केबलिंग करपाच्या नांवान उदीक पिवप ना अशें दिसता. सो मातशें इंट्रस्ट घालून जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा आनी जेंचें रेस्टोरेशनाचें काम आसा तेंच्यांनी बेगीन करचें.